Development Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. समेस्त 12वेच्या भुरग्यांक म्हजो माई मोगाचो नमस्कार आनी येवकार। आयज आमी 12वेच्या अभ्यासक्रमांत आसपा वयल्लो पद्यपाठ शिकतली। कवितेचें नांव आसा एक हावेस, कवी श्री नागेश करमली। सुरवातेक आमी कवीची वळख जाणून घेवया। कवी श्री नागेश करमली हांचो जल्म 5 फेब्रुवारी 1933 ह्या वर्सा जालो। ते कोंकणीचे नामनेचे कवी आनी कवितेच्या मळावयले एक दीपस्तंभ आसा। गोंयचे सुटके झुजांत तांणी क्रियाशील वांटो घेतिल्लो आसा। कोंकणी भाशेचे आनी कोंकणी साहित्याच्या उदरगतीचे चळवळीत तांचें व्हड योगदान आसा। तांचे उजवाडाक आयिल्ले कविता जेले जोरगत, सावार आनी वंशकुळाचे देणे। वंशकुळाचे देणे ह्या कविता जेल्याक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार लाभला। आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर तांणी स्टाफ आर्टिस्ट म्हूण काम केलां। 1991 वर्सा ते निवृत्त जाला। सुरवातीक आमी हावेस ह्या शब्दाचो अर्थ जाणून घेवया। हावेस म्हळ्यार ध्येय, इत्सा आनी उमळशी। प्रत्येक मनीस आपल्या जिवितांत कसलो ना कसलो हावेस बाळगिता आनी तो पुराय करपा खातीर योग्य दिका तो आपणायता आनी ध्येय पुराय करपाचो ध्यास ताका आसता आनी उमळशिकेक तो आपलें काम पुराय करता। हावेस हे 2 प्रकाराचे आसा। एक वैयक्तीक हावेस आनी दुसरो सामाजीक हावेस। सुरवातीक आमी वैयक्तीक हावेस म्हळ्यार कितें हें जाणून घेवया। वैयक्तीक हावेस म्हळ्यार मनीस स्वताची इत्सा, ध्येय पुराय करपाचो हावेस बाळगिता। देखीक योग्य नोकरी मेळोवप, आपले स्वप्नांतले घर, गिरेस्त जावप, संवसारभर भोंवडी करप आनी एक सुखी घराबो अशे ताचे वेगवेगळे हावेस आसता आनी तो पुराय करपाच्या हावेसान धांवता आनी ते पुराय करपाक लागता आनी हे सगळें पुराय जाल्या उपरांत ताच्या मनाक एक तरेची खोशी आनी समाधान ताका मेळटा। दुसरो हावेस म्हळ्यार सामाजीक हावेस। मनीस समाजा खातीर हावेस बाळगिता। ह्या सामाजीक हावेसांतल्यान मनीस लोकांची दुख्खां, त्रास, अन्याय पयस करपा खातीर वावुरता आनी हे सगळें करतना लोकांक आदार दिवप आनी आपले ध्येय पुराय करप हे ताचें एकमेव उद्दिश्ट आसता। समाजाची हावेस बाळगितना लोक खूब कमी प्रमाणांत आमकां दिश्टी पडटा। दुसऱ्या खातीर झुजपी लोक आयच्या काळांत मेळप खूब कठीण जाल्लें आसा आनी लोकांची वृत्ती स्वार्थी जावपाक लागला। लोकांच्या भितर हांवपण निर्माण जावपाक लागिल्ल्या कारणान लोक फक्त स्वताचेच आपलीच ध्येयां पुराय करपाच्या मार्गार आसा। देखून सामाजीक हावेस बाळगुपी लोक आयज आमकां खूब कमी प्रमाणांत पळोवपाक मेळटा। पूण आमचे ह्या कवितेचे कवी सामाजीक हावेस बाळगुपी एक व्यक्तिमत्व जावन आसा आनी तांचो ह्या कवितेच्या माध्यमांतल्यान कसलो सामाजीक हावेस ते उक्तायता ते आमी कवितेच्या माध्यमांतल्यान जाणून घेवया। सुरवातीक आमी कवितेची मध्यवर्ती कल्पना जाणून घेवया। मध्यवर्ती कल्पनेक परिक्षेक 1 गूण आसा। हे कवितेत कवी आपणालो हावेस कितें ते नकसूद आनी समर्पक उतरांनी परगट करता। तशेंच कवीची सामाजीक नदर हे कवितेंतल्यान स्पश्ट जाता। तर चलात आयज आमी एक हावेस ही कविता शिकुया। सुरवातेक आमी पुराय कविता वाचुया। गांव गांव भोंवतलो गीत कवीत गायतलो। गांव गांव भोंवतलो गीत कवीत गायतलो। म्हजी वाणी तुमची काणी, म्हजी वाणी तुमची काणी। तुमीच नकळो तीच तुमकां सांगतलो, तीच तुमकां सांगतलो।
मातये वास हुंगतलो, मातये वास हुंगतलो, मनीस मनीस सोदतलो, मातये वास हुंगतलो, मनीस मनीस सोदतलो, लटकी पेडी जिवीत घेणी, लटकी पेडी जिवीत खेणी, मुळूस मारपी तीच भायर मोखतलो, तीच भायर मोखतलो. तळपागुंडे चेचतलो, तळपागुंडे चेचतलो, वज्रे वाळ उस्पितलो, तळपागुंडे चेचतलो, वज्रे वाळ उस्पितलो, बुरशे पाणी, बुरशे पाणी प्राणात घाणी, बुरशे पाणी प्राणात घाणी, तुम्हीच सोसल्यो तेच वळून घालतलो, तेच वळून घालतलो. पोरसा मळे कसयतलो, पोरसा मळे कसयतलो, सड्यार फुलां फुलयतलो, पोरसा मळे कसयतलो, सड्यार फुलां फुलयतलो, पांयांत झाणी घातली कोणी, पांयांत झाणी घातली कोणी, जडावांचे वजे तेच पयलीं भिरकायतलो, पांयांत झाणी घातली कोणी, जडावांचे वजे तेच पयलीं भिरकायतलो. पुनव चान्ने सपनेतलो, पुनव चान्ने सपनेतलो, काळजा मोग वारयतलो, पुनव चान्ने सपनेतलो, काळजा मोग वारयतलो, उतरां मणी गुतीत काणी, उतरां मणी गुतीत काणी, तुमकांच कळची तशीच सद्दां आळायतलो, तशीच सद्दां आळायतलो. सुरवातेक आमी कवितेचे पयले कडवे विस्तारान जाणून घेवया. पयल्या कडव्यान कवी म्हणटा, गांव गांव भोंवतलो, गीत कवीत गायतलो, म्हजी वाणी तुमची काणी, तुमीच नकळो तीच तुमकां सांगतलो. पयल्या कडव्यान कवीचो हावेस आसा आपूण सगळे गांव भोंवपाचो, नदरेक भिडपी, काळजात रिगपी आनी मतीन घर करपी अशे सगळे अणभव पदरात घेवन ताचें गीत कवन करून गावपाचो. वाणी म्हळ्यार ताचे शब्द, ताचें उलोवप. आमचें गोंय हें माणकुलें आसा, गोंय आमचें सोबीत सुंदर आसा, माणकुलें आसा. गोंय हें भारतांतलें 25वें राज्य जावन आसा, जातूंत एकूण 12 म्हाल आसा आनी ह्या 12 म्हालांत अशे खुबशे ल्हान व्हड गांव आसा जाची जाणीव आमकां ना, आमकां खबरूच ना अशे कितलेशेच ल्हान व्हड गांव आसा. तर ह्या सगळ्या गांवांत भोंवून त्या गांवची लोकजीण, त्या गांवचे लोक, तांचे बरे वायट सुख दुख्खां हे सगळें आमकां सांगपाक सोदता कवी ह्या पयल्या कडव्यान. आमचें गोंय 2 जिल्ल्यांनी विभागिल्लें आसा, उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय. हे कांय गांवांची नांवां आसा. उत्तर गोंयांतले कांय गांव झरमे, धावे, ब्रह्मकरमळी, माळोली, मोवळ्या, कुडका, नावशी. तशेंच दक्षिण गोंय भूपर, नेत्रावळी, वाडे, खोतीगांव, मोरपिल्ला, बार्शे, पाडी. तर अशे असंख्य गांव आसा ज्या गांवांची खबरूच आमकां ना. तातूंतल्या गांवच्या लोकांची जीण, तांच्यो चालीरिती आमकां कांयच खबर ना. ते लोक कशे जगतात, कशे आपले जिवीत सारतात हें आमकां कांयच खबर ना. तर कवी म्हणटा अशे सगळ्या गांवांची आपूण म्हायती एकठांय करतलो आनी आमकां ताच्या बद्दल सांगपाचो ताचो प्रयत्न आसा. अशा सगळ्या गांवांनी भोंवून तातूंतले बरे वायट सोदून काडटलो आनी गायतना वाणी मात कवीची आसतली, पूण तातूंतली जी भावना आसा, ती सगळे ताचे अणभव आसा ते लोकांचेच आसतले, जे आयज मेरेन आमकां खबरूच ना ते सांगपाचो ताणें प्रयत्न केल्लो आसा. कवी आमकां लोकांक, ह्या समाजाक आमचीच कथा, आमचीच व्यथा सांगपाक सोदता. जिचो आमचेर विसर पडला तो आमकां सत्य परिस्थितीची जाणीव करून दिवपाक सोदता. आयज आमच्या गांवांतल्या गांवपणाचें स्वरूप बदलपाक लागला. गांव आतां शारांनी गेला, गांवपण बदलपाक लागला. लोक आपल्या कामा धंद्याक लागून स्थलांतरीत जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. गांवांतले लोक नोकरे निमित्तान शारांनी वचूंक लागला. गांवांत आज आमकां खूब कमी प्रमाणांत लोक आपली जीण सारिल्ले पळोवपाक मेळटा.
देखून खंय ना खंय मनीसपण शेणपाक लागला, माया मोग सगळें पयस जावपाक लागला, मनीस शिपडून गेला. हे सगळे लोकांक एकठांय करपाचो ताचो हावेस आसा आनी ही जाणीव आमकां करपाक जाय, आमच्या लोकां मेरेन पावोवपाचो ताचो प्रयत्न आसा आनी होच हावेस ताणें आपल्या पयल्या कडव्यान उक्तायिल्लो आसा. कवितेचे दुसरे कडवे. माती वास हुंकतलो, मनीस मनी सोदतलो, लटकी पेणी जिवीत घेणी मुळूच मारपी तीच भायर मुक्तलो. दुसऱ्या कडव्यान कवी सांगपाक सोदता आपूण मातयेचो वास हुंकतलो, फक्त वासूच सोसून घेवचो ना तर सगळ्या ल्हान व्हड गांवांनी भोंवून थंयसरल्या लोकांची जीण आपूण जाणून घेतलो. त्या लोकां कडेन एक आपलें नातें तयार करपाचो ताचो हावेस आसा. आपल्या भुंयेक नमन करून ते सगळ्या लोकांचे माया मोग रुकयतलो अशें तो म्हणटा. एकठांय हाडपाचो ताचो हावेस आसा. सगळीं माये मोगान एकठांय रावची होच ताचो उद्देश आसा आनी तो पुराय करपाच्या मार्गार तो वचपाक सोदता. आनी हें काम करप इतलें सोंपें न्ही. हें काम करपाक खूब सोंपें न्ही, तर त्या वाटेर खुबश्यो आडमेळी आयल्या. फटींगपणां, लटकी पेणी म्हळ्यार फटींगपणां आयिल्ल्यो आसा. ती आमकां समाजांतलीं फटींगपणां पयस करपाक जाय. जेन्ना आमी समाजांतलीं फटींगपणां पयस करतलीं तेन्नाच आमी आमचें कार्य पुराय करपाक पावतलीं. देखून आमच्या उदरगतीच्या मार्गार ज्यो कितें आडमेळी येतात त्यो आमी पयस करपाक जाय. देखून कवी म्हणटा ही जी लटकी पेणी आसा ती आमी पयस करुया. जी जिवीत घेणी, जी आमच्या जिवा खातीर न्हय तर आमच्या समाजा खातीर घातक आसा, वायट आसा, ती आमी पयलीं पयस करपाक जाय अशें कवी म्हणटा. जेन्ना आमी आडमेळी मुळा सावनूच नश्ट करतलीं तेन्नाच आमचें कार्य पुराय जावपाक पावतलें. जेणे करून ताच्या ह्या मोलादीक कार्यांत ताका आनी विस्कटून पडिल्ल्या सगळ्या लोकांक तो एकठांय हाडटलो. आनी एकठांय हाडपाक ताका कसलीच विपदा वा कसलीच आडमेळी येवचें ना. आनी ताचें हें कार्य फळादीक जातलें. जिवीत घेणी मुळूच मारपी. आमची भलायकी आमी बरे तरेन दवरपाचो प्रयत्न करता. आमच्या भलायकेक जे कितें घातक आसा, दुयेंसां जावची न्हय म्हणून आमी काळजी घेता. तशेंच समाजाची बी भलायकी बरी उरची, समाज उदरगतीक पावचो देखून बी थंय खुबशी लटकी पेणी आसा, फटींगपणां आयज चडांत चड वाडूंक लागिल्लीं आसा. ती जेन्ना आमी पयस करतलीं ताचें मूळच हुमटून काडून उडयतलीं म्हळ्यार पुरायपणान आमी जेन्ना नश्ट करतलीं तेन्नाच आमचो समाज सुदारतलो आनी सगळें बरें घडटलें आनी हें कार्य फळादीक जातलें. देखून कवी म्हणटा मातये वास हुंकतलो आनी जी लटकी पेणी आसा ती पयस उडयतलो. जी जिवीत घेणी आशिल्ल्या कारणान तीच भायर मुक्तलो. भायर मुखप म्हणजे भायर उडोवप. लटकी म्हळ्यार फटींगपणां. तिसरे कडवे. तळपा गुंडे चेंचतलो, वज्रे वाळ उस्पितलो, बुरशें पाणी प्राणांत घाणी तुमीच सोंसल्यो तेच वळून घालतलो. तिसऱ्या कडव्यान कवीचो हावेस आसा. तळपा गुंडे चेंचतलो, वज्रे वाळ उस्पितलो, बुरशें पाणी प्राणांत घाणी तुमी सोंसल्यो तेच वळून घालतलो. कवी समाजांतली वायट कर्तुबां ना करूंक जाय आनी देखून हे सगळे वज्रे म्हळ्यार झरे, व्हाळ जे आमकां उदक पुरयता. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमी जगतलीं जाल्यार आमकां उदक खूब गरजेचें आसा जगपा खातीर. तशेंच म्हणटा हे व्हाळ सगळें नितळ निवळ करपाक जाय. देखून आमी सदांच आमचें पर्यावरण नितळ निवळ दवरतात कारण आमची भलायकी बरी उरपाक जाय. जेन्ना आमचें पर्यावरण नितळ निवळ उरतलें तेन्नाच आमची भलायकी बरी उरतली आनी आमी सुखी जिवीत जगूंक पावतले. तशेंच म्हणटा हें जें बुरशें पाणी म्हळ्यार उदक आसा तें आमी निवळ करपाक जाय. ताचो गाळ काडून उडोवपाक जाय तेन्नाच आमचें सैम सरभोंवतणी नितळ निवळ जातलें. देखून आयज आमी सैम जपोवपाक खूब प्रयत्न करतात.
सैम नितळ दवरतात कारण ते आमच्या जिवितांत खूब गरजेचें आसा कारण सैम आसा म्हणूनच आमी आसा. तशेंच म्हणटा आमचें मन हें बी सैमा वरी आसा देखून ते आमी नितळ निवळ करपाकूच जाय. जशें सैम नितळ दवरता तशीच मनाची बी भलायकी राखपाक जाय. मनान जें कितें वायट आसा दुस्वासाची भावना आसा ती आमी पयस करपाक जाय. तेन्नाच आमचें पर्यावरणूय नितळ निवळ उरतलें आनी आमची मनाची भलायकी बी बरी उरतली अशी कवी म्हणटा. आनी हें सगळें केल्या उपरांत वजरे वाळ नितळ निवळ जातले, मनाय आमची नितळ निवळ जातली, एकामेका बद्दल माया मोग वाडटलो आनी जेन्ना मनीसपणाची भावना निर्माण जातली तेन्नाच आमचो समाज उदरगतीक पावतलो अशें कवीक दिसता. म्हणून तळपा गोंडे चेंचून वजरे वाळ नितळ निवळ करून कवी म्हणटा आपूण एक बरो नवो समाज घडयतलो अशें कवी म्हणटा. जे प्राणांत घाणी बुरशें पाणी आसा तें आमच्या भलायके खातीर बरें न्हय, तशेंच वायट विचारूय बी आमच्या मनाच्या भलायके खातीर घातक जावन आशिल्ल्या कारणान ते आमी पयस करपाक जाय, तेच वळोवन घालपाक जाय म्हळ्यार व्हांवून उडोवपाक जाय. आनी जर उदकाचे झरे आमी पळयले, व्हाळ पळयले, न्हंयो पळयल्यो जाल्यार ती पुराय गांवभरच्या लोकांक उदक पुरयतात. तशेंच आमी बी आमचे विचारूय बी उदका वरी व्हांवते आसपाक जाय, जातूंत सगळे विचार आमी आसपावपाक जाय, एकामेकाची मतां आमी आपणावपाक जाय आनी एकामेकाचो सांगात घेवन आमी फुडें मुखार वचपाक जाय अशें कवी म्हणटा. चवथे कडवे. पोरसा मळे कसयतलो, सड्यार फुलां फुलयतलो, पांयांत जाणी घातली कोणी, जडावाचे वजे तेच पयलीं भिरकायतलो. तर चवथ्या कडव्यान कवीचो हावेस आसा समाजांत वायट वृत्ती खातीर समाजाच्या मनशाच्या उदरगतीक आडमेळ्यो आयल्यात. सगळे कडेन जिवीत मेल्ले वरी जाला आनी मनीस एक गुलाम जाल्ले वरी वावुरता. ताच्या पांयांत वजे घालून ताच्या पावलांक फाटीं ओडून दवरपाचो कवीन प्रयत्न केला. आनी कवीचो हावेस आसा ही पडीक जमीन आसा पोरसा मळे कसोवपाचो म्हळ्यार नवी झाडां रोवपाची आनी तो वाठार सुंदर नितळ निवळ करपाचो ताचो हावेस आसा. आनी हें सगळें केल्या उपरांत जी निर्जीव जाल्लें मन आसा तें फुलतलें, सजीव जातलें आनी अशें करतना पांयांक घातिल्ली वजी पयसावपाची, गुलामगिरींतल्यान मुक्त करपाचो ताचो हावेस आसा. आमचें मन हें फुलां वरी आसा. जशें फुलिल्लें फूल आमचें मन प्रसन्न करता तशेंच आमचें मनूय बी फुलां वरी आसपाक जाय, सदांच फुलपाक जाय आनी खोशी आसपाक जाय. आनी हें खोशी केन्ना आमी जातली जेन्ना आमच्या तकले वयले जडावाचे म्हळ्यार जडपण पयस जातली, आमची दुख्खां पयस जातली, जी गुलामगिरींतल्यान आमी जेन्ना मुक्त जातली तेन्नाच आमी स्वतंत्र जातली आनी फुलां वरी आमचें मन जे निर्जीव जाल्लें भाविल्लें तें फुलतलें आनी खोशी सगळ्यांक मेळटली अशें कवी म्हणटा. देखून तो सगळ्यांक खोशी करपाचो ताचो हावेस आसा. पडीक जमीन जी सोबीत ना ताका आपूण सोबीत करतलो, कसयतलो म्हळ्यार रोयतलो अशें कवी म्हणटात. आनी कोणी म्हळ्यार ज्यो आडमेळी येतात त्यो सगळ्यो पयस करतलो. तकलेंतले वजे जेन्ना आमचे तकल्या वयले वजे पयस जाता तेन्नाच आमची जिवीत सुखी जाता. आमकां दुख्ख पयस जालें काय मनीस खोशी आसता, पूण जेन्ना मनशाक खूब दुख्ख आसता तेन्ना तो मनीस केन्नाच खोशी रावपाक पावना. देखून हे तकले वयले वजे आमी पयलीं पयस करपाक जाय अशें कवीक दिसता. पांचवे कडवे. पुनव चान्ने सपनेंतलो, काळजा मोग वारयतलो, उतरां म्हणी गुतीत काणी, तुमकांच कळची तशीच सद्दां आळयतलो. पांचव्या कडव्यान कवी म्हणटात हे सगळे हावेस उक्तायल्या उपरांत आतां ताचो निमणो हावेस आसा सगळ्या लोकांक एकठांय हाडपाचो. ते खातीर बरो समाज घडटलो अशें तो आस धरता. पुनव चान्ने सगळ्यांक शिपडून उजवाड जावचो अशें ताका दिसता.
ह्या प्रकाशात सगळे बरे जावचे आनी आपल्या काळजांतलो मोगूय सगळ्यांक भेटोवचो अशी ताची इत्सा आसा. समाजांतले सगळे वायट अविचारी पिडा अशें कितेंय जे समाजाच्या उदरगतीक आडमेळ्यो हाडटात ते आमी पयस करपाक जाय. फक्त मोग, माया, फुलिल्ली आपुलकी, फुलिल्ली मनां हे सगळे आमच्या काळजांतूच उरची. सगळे लोक आमी एकठांय रावचे आनी हे सगळे जे ताणें नितळ निवळ केल्ले आसा, पोरसां मळे कसयल्ले आसा, बुरशें पाणी भिरकावन उडयल्ले आसा, ज्यो नाका जाल्ल्यो गजाली समाजांतल्यो ज्यो समाजाक दुशीत करता त्यो ताणें पयस केल्ल्यो आसा, ती सदांच बऱ्यो उरच्यो, सदां काळ बरें उरचें. उतरांतल्यान मोग रकयतलो, काळजांतल्यान मोग रकयतलो म्हळ्यार मोग वतलो अशें तो म्हणटा, वारयतलो. आनी हे सगळे सदांच बरें जावचे म्हणून तो देवा कडेन प्रार्थना करतलो आनी सदां काळ एक समाज सुरक्षीत उरचो, उदरगत जावची आनी सगळे लोक खोशी आसच्यो हो ताचो एकमेव उद्दिश्ट आसा. आनी अशे तरेन एक हावेस ह्या कवितेंतल्यान कवी आपले वेगवेगळे हावेस उक्तायल्ले आसा आनी हे हावेस पुराय करपाची तांक ताच्या लेखणींतल्यान आशिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा. तुमकां सगळ्यांक आयचो हो पद्य पाठ आवडला आसतलो अशें हांव आस्त बाळगितां. देव बरें करूं. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस.